Hello everyone. Om Namah Shivaya. To all my audience, I have a small request. Tomorrow is 28th December 2025. In Arambol, Bhatwadi, there is a Mashal Miravnuk. You guys are aware that in Arambol, we already highlighted the issue. आणि सगळेजण मिळून CMच्या बंगल्यामेरेन गेले. पंचायतीन सुद्धा अश्युरन्स दिले की that thing won't continue. But those assurances doesn't look very promising. सो आता कितें जालां, इतके सगळे रिक्वेस्ट करून सुद्दां समज न्हू आयकपी कोण ना जाल्यार न्हू मागीर मनीस होप हारता. आतां फायनल उपाय एकूच आसा की अख्खो वाडो एकठांय जावन फाल्यां तेंच्यांनी मशाल मिरवणूक करपाचें आसा भटवाडी आरांबोल. सो तुमकां समज मातशें टायम मेळटा न्हू, हांव सगळे म्हाज्या ऑडियन्सा कडेन रिक्वेस्ट करता, इफ पॉसिबल भायर येया आनी मातशें सपोर्ट करा. आयज समज आमी भायर येयना आनी हेका ऑब्जेक्ट करिना, काय फायदो ना. कमेंट सेक्शनान जे येदे व्हडले व्हडले ज्ञान बरयता पळय आमी ते प्रिंट करून, तितून कांय मिनींग ना. इफ वी शो अप इन लार्ज नंबर्स खंय तरी तांकां मातसो भंय दिसतलो की बाबा लोक ऑब्जेक्ट करता, आनी समज आयकना जाल्यार मागीर तुमकां खबर आसा लोक ओग्गी रावचे ना. मागीर तेन्ना मागीर कितें स्टेप्स घेवपाक जाय ते घेवंक जाता. पूण सद्या आमी समज पिसफूल प्रोटेस्ट करिना जाल्यार काय जावचें ना. सो आय रिक्वेस्ट एवरी वन, भायर येवन फाल्यां एक पिसफूल प्रोटेस्ट आसा, तुमी मातसो सपोर्ट दाखया. कोण कोणाक खंय फोडपाक वचना. इट्स अ पिसफूल मार्च. मशाल घेवन आमी बेश्टे चलतले आनी हेतून कांय रिलिजियस ना. सगळे लोकांनी येवपाचो. गोंयाक वाचोवपाक जाय जाल्यार हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन वांगडा मेळोन आमकां हे प्रोटेस्ट सक्सेसफूल करचे पडटले. एंड आय एम कावंटींग ऑन ऑल माय ऑडियन्स. आनी हांव तुमचेर होप दवरता कित्याक म्हाज्या ऑडियन्साचेर म्हाका चड विश्वास आसा जे हांवें गॅदर केला लेटली. दे लायक मी, दे सपोर्ट माय वर्क, and I'm having lot of expectation on them, and I will assume that out of 10,000 even 10 people come now with my this video. It's a big achievement. So once again a small request, please come tomorrow in large number and show support to this Arambol village. Not only Arambol village, it's about Goa. Today it's Arambol, tomorrow it can be your own village. आणि समज तूं आयज येवन तिका हे करिना न्हू प्रोटेस्ट जाल्यार फाल्यां तुमचे न्हंयो बायो डोंगरा सगळे कंटेमिनेट जातले आनी मागीर ब्लेम करून कोणाक कांय फायदो ना. जेन्ना तुमच्या कडेन हातीन कितें करपाचें ताकद आसलेलें तेन्ना तुमी भायर येवंक ना. मागीर समज जेन्ना ते हील डिस्ट्रॉय जाल्या उपरांत आवाज करीत जाल्यार ते परत हील रेडी जावचें ना थंयसर. आजून खूब टायम आमच्या कडेन, फक्त फेन्सिंग केलां तेंच्यांनी आनी तेज्या फुडें तें काम वचपाक जायना. तें आमी एज अ लोकल सिटीजन वी हॅव टू मेक शुअर दॅट. आतां हेतून कितके जाणांक बेनिफीट जाता पळय, those shameless people will not come to the protest. From there only there are many people who are supporting this because they got bega, what you call that. एकदा बॅगा मेळ्ळ्यो न्हू गांवांतल्या लोकांक सुद्दां, ते सुद्दां येवचे ना. गांवांतलेय खूब जाण येवचे ना थिंगासर. हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता कित्याक हे इंटरनल स्टोरीज. बेश्टे थिंगासर येदे व्हडले गांव दोंगर विकपा खातीर बिल्डर लॉबी येयलो आनी डायरेक्ट दोंगर घेवंक शकचो ना. तेतून वाड्या वयले थोडे लोकांनी एश्युरन्स दिला आसतले, तुम आगे बढो हम तुम्हारे साथ है, कळ्ळें. सो आसा तशें खूब जाण आसा विरोधी पक्षाचे, तांकां हे क्लियर मॅसेज दिता हांव. तुमी आयज जे करता पळय तुमचे फुडले पिडये भोगतले. मागीर तुमी आतां घेवन ते पयशे दामतलेत भितर फाटीं आनी सपोर्ट करतले. मागीर तुमचे भुरगे रडटले थंयसर. AQI फेक्यूआय आतां जाता पळय, मागीर रगत खोकतलेत तुमी सगळ्या कडेन. सो इट्स अ स्मॉल रिक्वेस्ट. हांव चड उलयना. आय होप यू गायज कम अँड शो सपोर्ट टू दीस विलेज. That's it. I will see you all in some other video. Until then, take care. Bye bye. Om Namah Shivaya.